कितें म्हणटा उशीर जालो ना म्हाका दिसता आज उलट बेगीन आयल्या कारण आमकां आज जें वचपाचें आहा न्ही थंय कमीत कमी खंय 1.25 वर लागतलें खंय आमी आज चल्ले सांग्यार दोंगर माती उदक वारें कणा कणान पावला देव पावला तुजी सांबाळ भावा पुत्र्या पोनाय रावला देव तान पळय भागूंक तुजी दर्या पोना रावला देव सांग्यार म्हज्या खिणा खिणा सैमान नटोन गावला देव. खंयच्याय ट्रिपीची मजा घेतलो जाल्यार सकाळी बेगीन भायर सरप गरजेचें. ताळगांव जुवारी पूल वेर्णा फातोड्डा कुर्तोरीम मदीं 5-4 शेतां कुडचडे आनी शेवटाक पावले सांग्यार. सद्या पावले आमी हांगा सांग्यार बस स्टॉपार पळोव कितें आहा बेगीन बेगीन च्या घेतली आनी फुडें वाटेक लागली. पयलीं फक्त एक रायटान गेलो जाल्यार डॅमा गेलो मागीर स्ट्रेट वचपाचें मागीर थंय 4 आसताले मागीर सर्कल अशें आहा बेश्टें रे मागीर एक रायटान वचपाचें. प्रितेश घडये आमची वाट पळयतालो. आमचो जो आतां हे खंय हांगा खंय खंय 12 जाण नांव अशें कशें 12 जाण म्हणून नाव म्हणल्यार ताची एक हिस्ट्री आसा. हां ते कितें जालें हांगा आमचे थंय पत्र्या म्हणटा आयल्यान एक गांव आसा बरेंसो 12 जाण म्हणून 12 जाण देवसार अशें म्हणटाले पयलीं जाणटेले ताका नांव पडलें 12 जाण अशें म्हणून अशें लोक म्हणटा एक्झॅक्ट म्हाकाय सारकें खबर ना पूण लोकां तोंडान हांवें आयकलां तशें कळ्ळें तुमकां. म्हणजे आमची गोंयची जी संस्कृताय आहा न्ही म्हाका दिसता ऑलमोस्ट सगळी मातयेक निगडीत कशी आहा बरोबर बरोबर न्ही नांव सुद्दां कशें पडलें पळय. बरोबर तर आमी आतां सांग्यार पावल्या सांग्यार न्ही 12 जाण पावल्या. सो आमच्या वांगडा प्रितेश आहा. प्रितेश आमकां फुडलो जो आमकां खंय खंय वचपाचें आहा थंय व्हरतलो. प्रितेश यो बशी आमी फुडें सरता तशें कणा कणान देवाचें अस्तित्व जागे आसता हाचो अणभव आमकां येवपाक लागलो. तूं गेलो तशें न्ही रे गांवगिऱ्या वाठारांनी तुका अजून तें हें आसा. सो आतां आमी खंय वयता सद्या आमी वयता तळयान एक्चुली जर ती पांडवाच्या पांय लागलेले आसा. आमी आतां जे तळये कडेन वता पळय ताजी एक स्पेशलिटी अशी आहा खंय की तातूंत खंय बेलीचो बेलपत्र जर उडयलें न्ही आनी तुज्या मनान बी कितें वायट आसा जाल्यार खंय तें पत्र तें बुडचें ना आनी तूं सारको पवित्र आहा जाल्यार तें पान बुडटलें. म्हणजे आजून आमचे अशे गांवगिरे जे वाठार आसा थंय हांगा तसले जे स्ट्रॉंग जे आमचे एसेन्स आहा ते आजून जिते आहा. कोण तरी आयला दिसता सकयल हांगा तळी आहा सकयल तळी आहा पूण हांगा हे कितें हे पळय पांडवाचे पांय उबो रावलेलो. वाव पांडवाचो पांय अच्छा हे पांडवाचे पांय पांडवाचे पांय. अच्छा आमी आमची चपलां काडलेली बरी. सो हे पांडवाचे पाद हे आनी आर्किओलॉजीक बी खबर ना ते येयल्ले खंय कोण तरी हय कळ्ळें तुका येयल्ले ते पूण मागीर तेच्या उपरांत कितें केलें म्हाकाय आयडिया ना काय पूण येवन गेल्या पळोवन गेल्या फोटो बिटो घेवन गेल्या तेंचे. अच्छा हे पळय हे हे तळप हे तळप ओके तळप हे आनी हांगा हे पांयाचे इम्प्रेशन्स आहा हांगा 1 2 हय हय 1 2 3 मुखार एक हो एक असो पळय हांगा. आनी मुखार आसता कदाचीत हांगा तोंडान कळचें ना तें आमकां. आतां गवत बी वाडलां आसता की तण वाडलां हांगा कांय कळना गवत वाडल्या कळना. ओके तळपाचेर म्हणल्यार जशें हांगा आसा ते खंय आसता आनी एक आहा ते अशेंच कार्विंग केल्लें कोट्टाले म्हणटा तें आसा सांग्याचे सांग्यारूच हय हय कोट्टाले आनी हे हांगसर पांडवाचे पांय म्हणटात. सो हांव काल हांगा गेलो लांबगांव तेवटेन मोस्टली म्हाका दिसता पांडवांचें अस्तित्व खूब कडेन आहा गोंयांत दाखयलां. पांडवा केव्स जाल्यो कळ्ळें न्ही गुफा हय हय. सो हे एक आमी म्हाका दिसता आर्किओलॉजीक बी खबर आसा काय खबर ना पण हे जे फुटप्रिंट्स म्हणू शकता आमी पांडवांचे
ते आम्ही आज म्हाका दाखयता फर्स्ट टाइम म्हणू शकता आमी फर्स्ट टाइम म्हणू शकता बरोबर बरोबर म्हणू शकता बरोबर सो ह्याच्या फुडें आमी आतां सकयल वतले तळी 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 आसा. तळयेचेर वतले ही तळी आतां आमी तळये कडेन तळये वता कडेन. आनी ते त्या शेत सगळें हय ते शेत म्हणजे हे शिंपपाक हे वापरतात हय अशें कितें? हेच उदका पासून ते उदक वापरून शेत तयार करता. हां, माकड बी आहा म्हणजे माकड आसा. सो हाजी हिस्ट्री तुका काय हे खबर ना ना, ना, डेट अशी काय ना ना तेजी कांयच खबर ना. म्हणजे हांगा तुमी अशी कितें पुजा बी करता सर कितें हय थंय ना हांगा पुजा ना. कांय करना. ज्या दिसा आमी थंयचो वर्धापन करता पळय न्हू हय तेन्नाच हांगा कितें आहा तें म्हळ्यार हांगा जेन्ना बेल सोडपाक येता तेन्ना हांगा कितें करपाक तें करता. हां बेल सोडपाची ती हांगा ती हय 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 बरोबर वाव, बरोबर हांगा बेल सोडटा आमी. अच्छा आमी बेल हांगा सोडटा अच्छा. हांगा सोडटा. हां हां कशें आसा तुका एक एग्जांपल दाखयता. आतां सपोज हो बेल हय कळ्ळें हो बेल हय आमच्या मनान कितें आतां धरता आनी अशें करून मागता आमी हां आनी अशें करता आमी सोडटा हय कळ्ळें न्हू. हय कॉयन थोडे कोण कॉयन घालता हम्म, फुलां घालता. हम्म. त्या खाद्या वेळार जर बुडलो हय जाल्यार बरें आसा. जर उबलो ताच्या मनान कितें तरी पाप आसा. मोस्टली आता- चड बुडटा म्हणजे ताका हें आसा त्याच दिसाक सोडपाचें अशें आसा तें आमी दसऱ्याक सोडटा. म्हणजे दसऱ्या दिसाच हय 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 अच्छा दसऱ्याक सोडटा. एखाद्या वेळार कितें ताका लॉजीक आसूंक शकता ना बरोबर बरोबर बाकी दिसान सोडल्यार आमचोय उरचो नाका. सारकें तशें जावं शकता सो उदकूय सारकी थंड थंड आसा उफ. आणि हे उदक अशें पाणी पिवपाक वापरता हय, न्ही हय, हे? पिवपाक हय न्ही हय, हय, पिवपाक वापरता. बरें उदक ते. हां, हां, हां. तर अश्यो खूब अश्यो मिस्ट्रीज गोंयान आसात ज्यो आमी एक्सप्लोर करतात ह्या माध्यमांतल्यान द गोवा ट्रॅव्हल्स ही वेगळीच नुस्तीं मरे पळय पट्टे नुस्तें पट्टे नुस्तें ते तांकां हें म्हणटा कमाड्डुला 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 टायगर कशी टायगर फिश अशें हय, दिसता हय, ते मरे मोस्टली उदक निवळ करपाचें काम करता जें दूशीत जाता पळय हां अच्छा उदक अच्छा ते निवळ करता. आमळे जीव जंतू खाता हय, मारता हय, अशें हय, म्हणटा तूं हय. हां, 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 हां. कितें म्हणटा तांकां कमाड्डूल कमाड्डूल आणि तांची सायज हीच ना लास्ट इतकी सुद्धा जाता रे ती. व्हडली जाता हय, इतकी सुद्धा जाता. हां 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 चड मोठी जायना ती. ओके सो हांव सांगूंक सोदता की हो जो वाठार आहा म्हाका दिसता हांगाय लोक अजून केन्नाच पावना कशे म्हणजे आनी मुख्य म्हणजे कशे हे जे वाठार आसा हे हांव परत परत एकूच गजाल म्हणटा की एक्सप्लोर करपाक जाय तुमी जाल्यार एक्सप्लोर करा म्हणजे पळय हो अशें दिसता की खंय तरी एमेझॉन फॉरेस्ट तशें कशें दिसता थंय पळय शेत पळय त्या वटेन ब्युटिफूल सो असले प्लेस आहा स्पेसीस आहा जे आमी एक्सप्लोर करपाक जाय एक्सप्लोर करपाकूच जाय कारण आमची अस्मिताय आमचे अस्तित्व जे गोंयकार किंवा गोंय म्हणून आसा ते असल्याच वाठारांनी आसात तर हांव एक गजाल परत परत म्हणटा की असले जे वाठार आसात गोंयचे जे इंटिरियर्स आसात जे आमकां खुद्द गोंयकारांक खबर ना ते वाठार आमकां आमी विजीट करपाक जाय एक्सप्लोर करपाक जाय जेणे करून आमची जी अस्मिताय आमचे जे गोंयकारपण जेका आमी आमचे बेजीक जो गोंय म्हणजे कितें तें जें आमकां दाखयता तें आमी पळोवपाक जाय पण तें करता आसतना एक्सप्लोर करता आसतना आमी हेंय पळोवपाक जाय की आमी ह्यो स्पेसीस ह्यो प्लेसीस एक्सप्लोर करना कारण हाजी जी एक अस्मिताय आसता एक रिलिजियसनेस आसता तेजोय सांबाळ करप आमचीच जबाबदारी आसा कशें आसा आमचें गोंय येदें व्हडलें आहा की हांगा जे स्पेसीस आहा ते म्हाका दिसता हांवें 1000 एपिसोड केले म्हणून सुद्दां सोंपपाचें ना पण जशें हांवें लास्ट 70 म्हणलेलें की तेजे आनीक एपिसोड करतले हांगाय 70चे आमचे सांग्याचे अशे खूब स्पेस आहा जेंकां आमी आनीक एपिसोड करतले सो तुमी पळयत रावा द गोवा ट्रॅव्हल्स आनी प्रितेशा वांगडा हांव फुडल्या स्पॉटार वता तर हांवें उजळून अशें म्हणलें की आफ्टर हे 70 सांगे हो एक ग्रीन पॅच ऑफ गोवा म्हणू शकता आमी जे क्षेत्रफळ जें आहा दीस इज द बिगस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी गोंयची आनी हांगसर जे फॉरेस्ट कवर आसा तेंय इट कंट्रिब्यूट माकड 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 घेतो पळय माकड माकड असले माकड खूब आसतले हांगा जाल्यार हांव म्हणटालो की हे जे एरिया आसा ती व्हडली एरिया आहा बिगस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी तशें हांगसरले जे अस्मितायेचे दायज जेका म्हणटा आमी फॉर एग्जाम्पल रिलिजियस जे हे आसतात म्हणजे गांवांत जे आमी म्हणटात जेका मानतात बीन तशें आमी देंवचार जावं जागेकार जावं असल्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो खूब कितें म्हणटा ते मनांतल्यान हांगा हें करतात सांबाळटात आनी तेंच्या खातीरूच म्हणूं शकता आमी की हें गोंयकारपण जें आसा तें जितून उरलां आनी जेन्ना आमी असल्या प्लेसार विजीट करता तेन्ना आमी हें पवित्र राखपाची खूब गरज आसा
आमचो फुडलो स्टॉप वाडे आनी वाडे म्हणल्यार सालावली डॅमा खातीर विस्थापीत जाल्ल्यांचो गांव. वाव, अमेझिंग. सो आम्ही आता ह्या बेसार म्हणजे आम्ही ह्याच्या आमच्या सालावली डॅमाच्या फाटल्या बाजून आसा न्ही. सो दिस एक्स्ट्रीम एंड ऑफ सालावली डॅम. सालावली डॅम तुका त्या ह्या वटेन ह्या बाजून पडटा. आमी एका घरान भितर सरले. आम्ही हांगा खंय म्हणून हांगा ते आमी वाडे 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 आसा. आणि फॉर्च्युनेटली जाका म्हणटा आमी, कारण ही जी कला जी आसा हांगसर जी आमी करता, आई मातशें कितें म्हणटा का मल्लां करता ना कितें विणटा म्हणटा का न्हू. सो चुट्टाची मल्लां म्हणटा. आणि ही जी कला आनी एक स्पेसिफीक पयलीं आमी म्हणजे घरांक हेजेरसून घालताले न्ही, चुट्टाची. हय हय, घराचेर घालताले. सो घराचेर घालताले आनी मागीर हळू हळू नळे आयले, पत्रे आयले आनी आतां सगळें चेंज जालें, स्लॅब आयले. सो ही जी कला आसा ती रेअरली आमकां खंयच्या खंयच्या गांवांनी मेळटा. तुमी कित्या खातीर वापरता येता? अच्छा, तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुप. अच्छा, सो आमी आतां सद्या लकीली कितली फॉर्च्युनेट पळय, आमी आतां एक सेल्फ हेल्प ग्रुपाक मेळोंक डायरेक्ट पावले आमी. च्या बी मेळटली हांगसर मस्त पैकी. सो पयलीं आमी एक मल्ल करून पळोवया. एक ट्राय करता मल्ल. हां म्हाका हांव कशें करूं? हां नवीन दी म्हाका. चल तो कसो कसो प्रोसेस आहा तोय पळोवया आमी आतां. हय केन्ना ते सांग तूं. हां हांगा आसा तें हांगा आमचें. अच्छा, सो बाय खंयचो आतां कोण शिकयतलो म्हाका? हां मावशे यो. अर्दे बारीकशें 10% केलां हांवें, फुल्ल कंप्लीट करून दिता रोखडोच पळय. फटाफट सारको पळया तूं. हां हें अख्खें गुंतपाक जाय. हां हें परत वयर वतलें. ओके, मागीर हें पण हें कितें दुसरेंच आयलें. हां हें मोडलें. सो हें अशें आयलें, हें मागीर अशें गेलें. एक न्हू आतां म्हाका ही सगळी घालीसर हें करपाक जाय सगळें. आतां अख्खें चुड ना ना हांवूच करता अख्खें आयज. दीसभर लागले आतां तोडपाचें अशें मोडपाचें. अच्छा, एक सोडपाचें एक मोडपाचें. आतां हें वयर वतलें. हां शिकलो. अच्छा हें ओपन करपाचें. तूं सारकें घ्या हांगा पळय लक्ष दी. हो कल्चर आमी वास्को मडगांव पणजे सुरू करुया. हय हय विसरलेलो. हें चुकलें बी माफ करा म्हाका. हें जालें. हें फुडें करुया मागीर न्हू. आतां हें सोडपाचें एक मोडपाचें. मोडपाचें म्हणजे आं ओके अशें आयलें. हें पोना उरलें हें वयर गेलें. कॅल्क्युलेशन हें ओपन करपाचें. हें ओपन केलें अशें तेकोन उरपाचें. अशें घेवपाचें हेका परत. हां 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 ओके ओके. हें आतां पोंच्यान वतलें. हें वयर वतलें अशें येतलें. हेजें हें अच्छा हां हां हें अशें हें अशें हें परत अशें वयर वतलें. तुमी केन्नाच्यान करता हें आतां? ना पूण आतां टार्गेट कितकी करपाचें? 1000 करपाचें आहा देवा. म्हाजे कडेन जावचें ना इतकें. काय ना आमी जेवणूच या संडे दिवशी बाय. जेवण बी करता म्हणजे जातलें जेवण. जालें जेवण रेडी आहा? ना करुया. म्हणजे म्हाका आयज उपाशी धाडटा म्हणटा तूं? हां असले तुमकां आमकां शहरान बी मेळना न्ही. सो ती कला बीन दाखोवपाचें किंवा ज्यो गोश्टी दुसऱ्यांक खबर ना, गोंयभरांक आमी गोंयकारांक सुद्दां खबर ना असल्यो गजाली आसा थोड्यो. सो त्यो दाखोवपा खातीर आमचो ल्हानसो यत्न. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.
हां पळया आतां उडण मिडियाचेर येस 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 चलो थँक्यू थँक्यू. आता आमच्या आजच्या दिसाचे लास्ट डेस्टिनेशन. आता सकाळच्यान प्रितेश आमच्या कडेन भोंवतालो आनी तेजें एक म्हणणें आसलें की आपल्यान तुका सगळ्याक भोंवडयलो आनी आपल्या गांवांत तूं येना काय म्हणून. लास्टाक आमी फायनली आतां 12 जाण थंय येयल्या तेंचे थंय येयल्या. म्हाका हांगाच न्हांवपाची मजा आसतली. खंय तरी उदकाचो खळखळ चालू हा आवाज येता आनी वांगडाच म्युजिकूय चालू आहा म्हणजे कोण तरी नक्की येयले हांगसर. चॅक करूया. जशें हांवें म्हणलें सकाळच्यान प्रितेश आमकां घेवन भोंवता आनी ओदोळ तो म्हणूंक लागलो की सगळ्याक तूं भोंवला आनी आपल्या घरा कडेन येवना म्हणून हांव तेज्या घरा कडेन आतां येयला आनी तेणी म्हाका एक बरी जेवणा नंतर एक बरी मेजवानी दिल्या. सो असलो चान्स जो आसता डुबकी मारपाचो किंवा हें करपाचो हांव सोडिना. तुवें कितें म्हणटा हांगा कितें म्हणटा म्हणलें तुवें 12 जाण. सो एज युजल एक बरीशी टप करून डुबकी मारता हांव. Here we go. परत एकदा लास्ट हांव म्हाका दिसता हांव लक्की पळय सारको कित्याक जाणां लास्ट टायम म्हाका अशेंच हें मेळ्ळें जेवण मेळ्ळें न्हांवतकूच थंय 70. आज हांव आतां न्हांवन येयला आनी हांगा जेवण रेडी आसा. तूं पळोवंक शकता मस्त पैकी लेपो मरते हो. वाव म्हाका लेपो भाजपाचो चान्स मेळ्ळा. चिकन आसा हांगा. सो अशी जी म्हणजे अशें जर एनवायरमेंट जर आमी पळयलें न्ही पळय हें चिकन अशें जर एनवायरमेंट पळयलें आमी जाल्यार म्हणजे न्हांवप आनी मस्त पैकी थंड पैकी न्हांवप आनी वयर उठून रोखडेंच नुस्तें चिकन रायस कडी सगळें रेडी आहा. सो अशी तुमी पिकनीक जाल्यार करूं शकतात. पण इतकेंच पळयात की जंय आमी पिकनीक करता थंय कचरो करचो न्ही किंवा बुरशेपणां करची न्ही जेणे करून थंयचो वाठार जो आसा तो क्लीन उरतलो. तुमकां पिकनिकेक वचूंक येवप ना अशें ते कोण काय म्हणिना पण फक्त इतकें की जंय वता थंय कचरो करनाकात. सैम सांबाळात एनवायरमेंट सांबाळात आनी हें आमचें गोंय जें आहा सोबीत दवरात. आनी असलेच आनीक खूब प्रोग्रामा खातीर म्हणजे एपिसोडा खातीर आनीक गोंयांत लिपिल्ले खूब अशे वाठार एक्सप्लोर करपा खातीर पळयत रावात द गोवा ट्रॅव्हल्स.